हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड आज आमी आनी एक ही तरकारी वो कॉलीफ्लावर आमी रेसिपी करूया आनी बरी हेल्दी ती कित्याक कॉलीफ्लावर सदां म्हणटा रीच इन फायबर एंड रीच इन ओमेगा 3 सो हाय ही करपाक सो ही आमी दुसरे भाशेन करूया कितें म्हणटा कॉलीफ्लावर रायस म्हणजे रायस म्हणल्यार शीत व तांदूळ सो आमी ते भाशेन करूया आमकां हो आतां ग्रेट करूंक पडटलो तांदळा भाशेन ओके पयलीं धुया आनी ग्रेट करूया पूण मागीर तुका तुज्यान जाय भाशेन रेसिपी करूं जाता ऑप्शनल तें तुज्यान फ्राय करूं जाता फ्राय रायस एश म्हूण करूं जाता कॉलीफ्लावर फ्राय रायस म्हूण करूं जाता सो तें करता जाल्यार तुका जाय भशेन वेजिटेबल जायो कॅरट जायो ग्रीन पीस जायो वो तुज्यान चिकन एड करूं जाता वो तुज्यान बेकन एड करूं जाता जाय भशेन तुज्यान करूं जाता पूण आमगेलो मेन म्हणटा कॉलीफ्लावर रायस करपाक ओके सो आमी आतां कॉलीफ्लावर धुया आनी ग्रेट करूया सो तूं हे भाशेन ग्रेटर घेवपाक पडटलो तुका ब्लेंडर आहा जाल्यार ब्लेंडरान घालूंक पडटलो सो हांव ब्लेंडरान घायना हांव हातीनी करता ओके सो ग्रेटर घे नेक्स्ट कोण मोठा हाताचेर मार चोय हो आतां आमगेलो रायस जाता ओके शीत जावन येता ओके हो जाल्यार आमगेलो कॉलीफ्लावराचो रायस आतां ऑलरेडी जाला आमगेलो ओके हांवें ऑलरेडी ग्रेट केला हांव आतां हो पॅन हांवें आतां गरम केला आनी बटर घायला ओके बटर मातशें हें जावं दिया तेका तेलूय घालपा आतां बटर घायला मातशें तो टेस्टी मागीर जातलो कॉलीफ्लावर रायस ओके मातशें मेळटा आतां पिया आतां कोपऱ्या मातशें आतां हें मेळोया ओके टोमाट घाता बारीक हातुलांनी आनी हांव आतां गार्लीक मॅश करता बारीक कोण घालया गार्लीक ओके आनी हांव आतां हो कॉलीफ्लावर रायस आतां ग्रेट केलो तो घालया ओके आतां तुज्यानी ओटी पिठो कितेंय घालपा जाता चिली पिठो चिली सांगो कितेंय तुका तिखसाण जाय जाल्यार सो हांव घायना आनी मातशें आतां मेळ दिया आनी हांव आतां येदेशें सॉल्ट उडयता ओके सॉल्ट टू टेस्ट आनी बरें मेळय आनी फायनली हांव आतां येतो पेपर पावडर उडयता आनी आतां बरो मेळोया ही लो फ्लेमीचेर आमी आतां बंद करुया ओके मातशें जावं दिया आतां 2 पाट चलयता हांवें आनी हो कॉलीफ्लावर बारीक आहा म्हणटरी ग्रेटेड आहा म्हणटरी सो चड मोव जालो नाका ऑलरेडी स्टीम हें जाला हेजेर पुरो सो आतां आमगेलो हो आतां बिस्तो प्लेन एसो कॉलीफ्लावर रायस जाला आनी हांव आतां सोपरां काडा ओके सो हो जाला आमगेलो हो आनी सांग हेल्दी ओके आनी म्हणटे भाशेन हेका लॉट ऑफ फायबर आहा तेका हाय इन फायबर आनी ओमेगा 3 आहा तेका सो हो आमगेलो जालो प्लेन हेल्दी कॉलीफ्लावर रायस ओके आमी आतां त्याच उपरांत हांव करता फ्रायड कॉलीफ्लावर रायस करूया ओके सो आतां दुसरो करता आनी आमी आतां कॉलीफ्लावर फ्राय रायस करूया सो हांव तेजेर बटर घालता टोमॅटो जावं दिया हें सगळें लो फ्लेमीर जावपाचें ओके कित्याक कॉलीफ्लावर बरो बारीक आहा तो बटर हें जाता म्हण जाल्यार आमी आतां पियाव घालया पियाव मातशें आट दिया तेका आनी हांव आतां तेजेर हांव आतां पियाव जाल म्हणटकीर हांव टोमॅटो घालता ओके
आनी बरो मिक्स कर. मातशें जाऊ दे आतां मातशें तो जाला चड दवरूं नाका. एक मिनीट दवरल्या पुरो. आनी आमी आतां गार्लीक घालया ग्रेट करून. ओके हांवें मॅशरान घाता तुज्यानी हातीन करूं आतां बारीक करूं आतां. ओके मातशें जाऊ दिया. आनी फ्राय रायस म्हणटरी आमी आतां ग्रीन पेपर ग्रीन कॅप्सिकम घाता. तुका दुसरे भाशेन घालता दुसरे भाशेन घालत घाल. हांव ग्रीन घाता. आनी हांव आतां कॅरट घाता. ओके कॅरट हांवें बारीकूय कातोला. तुजी आनी तरकारी घालपा आतां थोडी तरकारी जातली. ओके मातशें हें जाऊ दिया तो भाज दिया. तरकारेन मातशें हेजें सॉल्ट घाता. ओके सॉल्ट हेजें घाल. ओके आतां ही तरकारेन मातशें हें जाल्या सॉफ्ट मातशें सॉफ्ट जाल्या. ओके आनी हांव आतां हो कॉलिफ्लावर आमी ग्रेट केलो तो घालया. जेन्ना तेल घालपा आतां आंकोडे बटर घालपा आतां जाय जाल्यार. आनी हांव आतां सोया सॉस घाता. चड काय नाका. आनी बरें मिक्स कर. हे भाशेन तुमी कोण एक सेपरेट तरी केलें जाल्यार त्या भुरग्यांकूय मातशें बरें लागतलो टेस्ट. दुसरो येतलो सदां भुरगीं म्हणटा एकू टेस्ट सेम टेस्ट. सो दुसरो टेस्ट येवपा आनी दुसरें जेवण तें भुरग्यांक मातशें लायक जातलें. ओके हें हांव भुरग्यांक मोगोता. आनी आमी आतां तांबडे मारया. सो आतां तांबडे काडा. एक पाड्यान चोयल तें सॉल्ट जाय जाल्यार मागीर तुजें घालूं आतां. सो एक सॉल्ट हांवें घायलें ना कित्याक सोया सॉस आसता. सो मुगे सारकें आहा तें. ओके गॅस बंद करुया. सो ही जाली आमगेली कॉलिफ्लावर फ्रायड रायस. ओके सो आतां कोपरां काडा. सो हे दोन्ही जाले आमगेल्यो कॉलिफ्लावराच्यो जी डिश्यो वो कॉलिफ्लावर रायस. सो ही आमगेली जाली. सो ही जाली आमगे कॉलिफ्लावर फ्रायड रायस. आनी ही प्लेट ही आहा ती आमगेली सिंपल हो प्लेन कॉलिफ्लावर रायस. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी कोण खातली मू वो तुमगे एन्जॉय जातली मू. चडान चड देव बरें करूं.